म्हणजे टिमी बद्दल सुरुवातीला टिमी पासून कित्याक तुम्ही राखणदार म्हणून तुम्ही गाजल्यात त्याच्या फाटल्यान आखी टीम असली तुमची. टिमी बद्दल थोडोसो एक्सपिरियन्स तुमचो सांगा कशें कितें आसा म्हटल्यार ते आता जेन्ना आमी सुरवात केल्ली तेन्ना वैभव सावळ परत तेजीच वायफ सुरभी परत तेंच्यांनी तो दोगांनी जो वायफ आणि म्हणजे गोबायलाचो रोल असलो पण तो तेंच्यांनीच हे केल्लो गोबायलांनीच केल्लो आणि सो तेंची केमिस्ट्री बरी जाल्ली भितून बेस्ट जाताली. सो मागीर भितून ते 3 जाण गजा आसात म्हणजे ते म्हणजे एक अशें म्हणजे ते फालतूच अशें म्हणपाचें ते म्हणजे जे फक्त जे बायलांच्या फाटल्यान नाचपी तसले कॅरेक्टराचे 3 जाण कळ्ळें ते. सो ते अशें म्हणजे ते बायलेकूच तेजे बायलेक लागून तेंगेर येवप कितें तिका घेवन येवप एकटो आसता बारकार एकटो असो गांवार असो भोंवपी आनी एकट्याचें दुकान आसता बुसाळें तो आपलें सामान घेवन तशें तेंचे तिगांचे म्हणजे तेजे बायले खातीर येवप ते अशें तेजें. आनी तेका कशें आसता हेका तो कृष्णाक कशें आसता ते तेंचे कडसून रिणां मेळटा म्हणून तो थंयसर तेंकां तो हे करी आसता येवपाक बी असो म्हटल्यार. आनी भितून म्हाज्या वांगडा मागीर 3 जाण देंवचार वांगडा एक निम्मो मुंजो केत्री तेंच्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केलो. म्हणजे प्रथमेश म्हणून तेणी निम्म्याचो रोल केल्लो भुरगो तेन्ना तो सामकोच भुरगो सो तेणी खूपच बरो रोल केलो भितून. परत मागीर त्या सुरवातीन दिपक साखळकर म्हणून एकटो आसलो तो एक गजाचो रोल करतालो तेणी बरें हे केल्ले. मागीर अक्षय आसलो अक्षय शिलवाडे म्हणून तेणी हेजो मुंजाचो रोल केल्लो तो बरो. आतां कितें फुडें फुडें खूब जाण चेंज जाले कळ्ळें. पण खेत्री म्हणटा नंदा सावळा तेणी सामको तर थैमानूच असो घातलो तो खेत्र्याच्या रोला खातीर खूब तेणी बरो रोल केलो म्हणजे अक्षरशः तो स्टेज सामको ती हालोवन उडयतालो स्टेज